आतां हे लोक तुमी कोण म्हणटले मिडिया थिंगा डिसमेंटल थिंगा उदकांतून जालें ना काडना बट तेणी जे जॉयंट आहा हांवें तुमकां दाखयला तो जॉयंट काड तेणी आनी हो पावस जातरी ते आखी पायपलायन ते काडले आनी काळ पासून आमी मुखार आसतले काडपाक आनी हांव एक सांगूंक सोदतां गोवा युनायटेड वर्कर्स युनियन जे लिडर जे मुजे पयर व्हिडिओ काडलो तांकां की बाबा आज चोय ते कंपनीन एक्सेप्ट केलें आपल्यागे पॉल्युशन आहा म्हूण आनी तेणी ते पायप डिसमेंटल केले देखून उलोवच न्हू म्हण न्हू कितें तरी आपण जाण जावपा जाय आनी जे लिडर आहाय तेणी ते उलयताय त्या मनशांक सांगपा जाय की बाबा तुमी कित्याक कितें उलयनाका तांकां जे प्रॉम्प्टींग कोता तें आज तेजो वॅल्यू प्रॉम्प्टिंगाचो वॅल्यू आज लोकांक दिश्टी पडला ते कित करून लोकांक मिसगायड कोताय ते सो आनी ताका लागून आमी आज आमी जुवारी प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेडा कडेन मागताय की तुमी हे आनी कितलें तर तुमचें कितें आहा भितर कितें आहा ते तुमी सारके स्टेप घेतले आनी लोकांक हे भाशेन ऑपॉर्च्युनिटी दिना जावपाक आनी बरे भाशेन तुमची कंपनी चलोवपाक आनी लोकांक माल जायना ते भाशेन पिसफूल आमकां वेलसाम विलेज आसपाक जाय ते बद्दल स्टोरी हाव इट ऑल बिगेन एंड लॉजिकल एंड म्हणजे कशें करून पावलें तें लॉजिकल एंड म्हणजे आतां सांगपा म्हणल्यार ही स्टोरी जालोली 1 वर्स पयलीं जेन्ना आमचे ते गांवांक ते युनियन म्हण हेण्णा आहलोले तेन्ना ही स्टोरी भायर सरली जेन्ना हांव तें उदक टेस्टिंग करूंक गेलो तेन्ना म्हाका उदका आमोनिया मेळटलें तेन्ना कोणें एक्सेप्ट करूं ना आनी सगळ्यान होकाण केलोली सो हांवें तो इशू न्हू हांव रावतालो बाबा तें उदक सारकें टेस्टिंग करून सारकें पोल्युशन बोर्डा धाण सगळें हांव ज्या निकालाचेर पावतलो तेदूस हांव सारकें लोकांक सारकें कितें दाखयतलो आनी हे पाटी सांगता म्हणल्यार देव बरो आहा सारको देवान न्हू नुस्तें आख्खे प्रायेचें मोन दाखयलें लोकांक आख्खे हो आतां न्यूज जाला स्टेट न्यूज जायन नॅशनल न्यूज जाला आनी सगळे खबर कळ्ळें हॉट टॉपीक म्हणटा तें वेलसांव नुस्तें फकत वेलसांव कित्याक मरपा लागले हे सगळ्या लोकांच्या काळजान ही भिरांत उरली तेन्ना सारकें प्रॉब्लम म्हणटा ती पायपां ही पायप केन्ना कोणें खंयच्या न्यूजाचेर दाखोवं न्ही हांव थिंगा मोदें पोण हांवें ती पायप चोयली आनी म्हाका दिसलें बाबा हे पायपांतल्यान कितें तरी भायर येता आनी बेश्टें नुस्तें मरपा ना तेन्ना सारकी कळ्ळें बाबा ही आमोनिया थिंगा सोडून येतलें नुस्तें मोरता आयज आमी नुस्तेकार भाव रोडटाय थिंगा कोणाकूय नुस्त्या पडना कित्याक हे कंपनीन आमगेले आख्खे पायपांतल्यान सोड ते आमोनिया सोड काबार करून उडयलो आख्या नुस्तेकाराक आनी हितूंकू जायते जाणांनी पॉलिटिक्स करून आख्खे आपणागे वोट बँक करपाक गेले बट आयज आमकां सगळ्या गोंयचे लोकांक आमकां सांगूं सोदताय आयज आमी ते एक स्टेजीचेर हांवें पयर न्यूजाक सांगलेलें बाबा ते एंडींग पॉयंट पावलो म्हूण आयज तेणें एक्सेप्ट केलें की पायपांतल्या फरे आमी पोल्युशन सोडटाले आनी ती पायपां आयज डिसमेंटल केले सो हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता सर बा ब्रोकोजी कित्याक सरा आमची जायती हेबडाय केली बट सरान आमकां केन्ना सोडलो ना प्रॉपर गायडन्स दिलें आमकां सर हे एजीचेर देखून ते दिसा हॉस्पिटल आसतना म्हजे बारा पळयलो कित्याक सरा सांगलें सर दीस इज अ व्हेरी सिरियस इशू सो मातशें यो आमचे बाराबर आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचे एम.एल.ए. फर्स्ट टायम थिंगा येवन ती पायप चोवन कितें तरी तेणें मेजर घेयलो जायते जाण तुमचे फुड्यान पावले हेजे पयले मिडिया मुखले उलयले की आमी कंप्लेन केलोले आमी कंप्लेन बट क्वेश्चनाचो आन्सर कितें वेर इज द एंडींग पॉयंट आफ्टर सो मेनी इयर्स हो एज अ एंडींग केन्ना कित्याक येवना तुमचे कडेन तुमचो एम.एल.ए. आहलोलो तुमचे सगळे आहलोले तुमकां हें कितें जावना करपाक आयज तुमचे फुड्यान जाय जाण येतले आम केला म्हूण दाखोवपाक तें क्रेडीट घे जाल्यार घेयदी बट जीत ही आमगे वेलसांवकाराची जीत आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमचे जे न्यू एसोसिएशन सेंट पिटर एंड पॉल वेलसांव जे मेंबर आहाय तेणी ते सगळे म्हजे फाटल्यान उबे रावले आनी एक ताळ्यान तेणी सगळ्यांक सांगलें काडपा जाय ते जाय आनी हांव थँक्यू स्पेशल म्हणटा आमचो बाब पेले बेनावलीचो तेणें म्हाका एक उतर सांगलें एलिस्टन स्वत आहा जाल्यार हांव पोर्तुगीज फुड्यान उबो रावतलो आनी ते एंडींग जावपा पासून हांव पोर्तुगीज फाटल्यान उबो रावता म्हणल्यार रावतलो कितें जावं कित्याक नुस्तेकार इज द प्रायोरिटी आयज आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आयज आमी सगळे एकवटान तर आहलोले न्हू हे केन्नाय हे भायली हे कंपनी थिंगान ही पायपांतल्यान सोडपाक तांकां इतली औकात आसपाना आहली तेन्ना जेन्ना डिवायड एंड रूल जाता न्हू तेन्ना सदांच कोण ना जाल्यार कोण भायलो येता आनी आपणागेले ऑपॉर्च्युनिटी सोदता थिंगा बाबा हे कितें करून आमी हे केल्या जातले सो हांव पळय ते दुसरे हाडली दिसान न्यूजान न्हू घाटियान प्रेस घेयली आयज सॉरी टू से मायग्रेट्सान गेले प्रेस घेयले तेणी आयज उलयले की बाबा हिंगा पोल्युशन जायना हांव तांकां सांगूंक सोदता हे पोल्युशन जायना जाल्यार पायप कित्याक काडले आयज सो हे आमचे गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकवटान रावन
कसले झूज आसत जाल्यार एकवटान रावल्या न्हू ते झूज कंप्लीट करपाक जाता ही आमगे आख्या गोंयकारांक मेसेज. आनी हेचे मुखार कितेंय आमगे वेलसांव कितेंय जावं मेगा प्रोजेक्ट वो कितेंय जाता जाल्यार आमी हेजे वयल्याकूच चोडवर कुदतो म्हणल्यार कुदतले. आनी इतल्यानूच सांगून हांव सगळ्याक देव बरें कर म्हणटा MLA बाब रोकोजीन बाबाक. आनी एक सरप्रायज आसा जो एक सोशल वर्कर तो तेणें आपणाचें नांव आज सद्या तरी काडनाक म्हणला. टायम येता तेन्ना काडटलो आनी सगळ्यांक कळटलें बाबा तेजोय याद आहा म्हण थिंगा ही आमगे सोडवर करपाकू तेजोय याद आहा. आनी सगळे आमगे गांवचे लोकां बेलसांवकारां हांव थँक्यू म्हणटा. इतल्यान हांव सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा. तूं एक मिडियाक ब्रीफ करपाक सोदता अबाउट सम विक्ट्री फॉर फिशरमॅन आफ्टर 50 years. वॉट इज द स्टोरी ऑल अबाउट आनी कितें सांगपाक सोदता? पयले सुवातेक म्हजें नांव रकेश डिसोजा. म्हाका सगळे वेलसांव व्हरता एज अ सोशल वर्कर. आज एक विक्ट्री 50 years जाली आमच्या वेलसांव जेन्ना येळेर एक ज्वारी आग्रो केमिकलान एक पायप सोडलें आनी हे पायपा उद्देशी जायते नुस्तें मोताले इश्यू जायते जाताले ते हांव परत ते परतून रिपीट करून. आतां रिसंटली 4 म्हयने जाले नुस्तें मरपा लागलें जायते इश्यू हायलायट जावपा लागले. आनी जेन्ना आमचो बाब एलिस्टन हो एक यूथ तयार जालो पळेन की एका आतां कितें करया. आनी जेन्ना मुगे एज अ सिनियर सिटीजन म्हाका ही नॉलेज आसलोली की ते पायप ज्वारी आग्रो केमिकलान 1967 येयला तेन्ना ते पोल्युशन थिंग सोडटाले ही सगळी हांवें ताका म्हायती दिली. आनी म्हायती दितकच तेणी आपल्याचो वावर कॉमेस केलो. आनी हेजे वावर कॉमेस करता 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 आमी MLA बोगले गेले आनी MLAक आमी हाडून थिंगा दाखयले कित्याक MLA न्यू MLA खबर नासली. तेजे पयले जायते MLA जाले एनवायरमेंट मिनिस्टर जाले पूण हेजेर सगळें खबर आसली पूण कित्या कारणाक हेजेर हात घालनासलो तो म्हाका म्हायती ना. पूण दाखयताले लिडर की नुस्तें मोता मनशांक त्रास जाताय. पूण जेन्ना हे भावान हे आमच्या युथान जेन्ना हो इशू काडलो हो इतलो गाजलो आनी तेजे बराबर लोक रावलो बराबर. आनी लोक रावतकूच जेन्ना आमी MLA हाडून दाखयलें MLA सरप्रायज जालो. येदी व्हडली पायपां थिंग घातलें आनी तांकां कंक्रिटान बंद केलें. हें सगळें तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक पळयलां. आज लोकांक हांव सांगूंक सोदतां एक विक्ट्री आमकां मेळ्ळ्या ही म्हणल्यार की ज्वारी आग्रो केमिकल कंपनीन केन्ना एक्सेप्ट करूं ना हितून पोल्युशन जाता. आतां जेन्ना प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेड जेन्ना तेणी तेंचे ताब्यांत घेतली आनी तेणी हे पोल्युशनाचेर बोवाड जाली तेणी आज एडमीट केलें की यस तितून पोल्युशन वयता आनी नुस्तें मोता. आनी हेका लागून जेन्ना आमच्या MLAन गांवच्या आमच्या बाबा एलिस्टनान ही बोवाड चालू जातकूच पोल्युशन बोर्डान थिंगा येवन तपासणी केली आनी कळ्ळें की यस तितून पोल्युशन जाता. आनी पोल्युशन जाता म्हणून पोल्युशन बोर्डान तांकां फायन मारले. हें सगळें तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक खबर आहा. आतां हे रिसंट जे आज ऑर्डर हेणी प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेडाक एक्सेप्ट करून तेणी आज बरोवन दिला की लायन काटिंग एट द सी फॉर द रिमुवल इन द प्रोसेस अँड कंप्लिटेड डिसमेंटलिंग पोस्ट रेट. तेणी आज बरोवन दिला की आमी तेणी पायपलायन स्टॉप केली तेणी डिसमेंटल केली. ही एक व्हडली खुशालकाय खबर की जेन्ना कोणा कडेन जावं ना हे 50 yearsन ते आमच्या MLAन दाखोवन दिलें की आपल्या म्हज्या मुखार सरोन हें आमकां आज लोकांक पीस मेळ्ळो. आनी हांव मागतां प्रदीप फॉस्फरस लिमिटेड कंपनी को मॅनेजमेंटा कडेन तुमी सदां आमी कंपनी बंद कर म्हणून आमी जाणा जायते गोंयकार थिंगा काम केलें पूण जे आज तुमी हे मेजर घेयले लोकां पासत तशेंच तुमी हेरूय मेजर घेतले आनी बरे भाशेन कंपनी चलयतले हें आसपाक हांव काळजांतान मिडियाकूय आनी सगळे लोकांक जो आमकां आदार केला बाब एलिस्टनाक आनी लायव्ह चालू आसा आमच्या आमच्या MLAक तांकां हांव काळजांतान देव बरें कर म्हणटा. पोल्युशन बोर्डाकूय हांव काळजांतान देव बरें कर.